नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलात तुमचे सगळ्यांचे स्वागत आसा। आज आम्ही एक नवो विषय घेऊन आयल्या, सभापतीची निवड। ह्या सभापतीच्या निवडी खातीर 25 सप्टेंबर दिसा विशेष अधिवेशन राज्यपालांनी आपयलां आणि त्या दिसा नवो सभापती विधानसभेत बसतलो। रमेश तवडकर हांणी राजीनामा दिल्या उपरांत हे पद फाटल्या कांय दिसां सावन रिकामी आसा। नवो सभापती कोण हाचे वयल्यान भाजपात आणि एकूणच गोंयांत सगळे कडेन चर्चा सुरू जाल्या। पयलीं जी नांवां फुडें आयिल्लीं तातूंत सुभाष फळदेसाय, सुभाष शिरोडकार, उपरांत दिगंबर कामत ही नांवां आशिल्लीं। पण अचकीत गणेश गांवकर जे सावर्डेचे आमदार आसा तांचें नांव फुडें आयलां आणि ह्या नांवाचेर जवळपास आतां एक कन्फर्मेशन जाल्ल्यान जमा आसा। अधिकृतपणान म्हणजे ऑफिशियली ताचें नांव हें केन्ना जाहीर जातलें तें पळोवचें पडटलें। 25 सप्टेंबर ह्या दिसा आनी बाकीचें कामकाज कांय ना। सभापतीची निवड त्या दिसा जातली आणि त्या दिसाच नवो सभापती विधानसभेत आपला जो कार्यभार आसा तो घेतलो। सभापती पद हें खुबशे जाणांक आमी पळयता आतां ते नाका आसता। एक असो समज आसा की जो सभापती जाता तो फुडें निवडणुकीच्या वेळार त्रासान पडटा। आयज मेरेन अशे कांय अनुभवय आसा, पूण कांय अनुभव बरेय आसा। सभापती जाल्ल्या मुख्यमंत्री जाल्या। डॉ प्रमोद सावंत हे सभापती आशिल्ले 2 वर्सां आणि मागीर ते मुख्यमंत्री जाले। प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री आशिल्ले, उपरांत ते सभापती जाले आणि ते परत मुख्यमंत्री जाले। असो तांची वाटचाल आसा। सभापती पद नाका अशें कित्याक म्हणटाले, अशें कित्याक म्हणटा हो एक भासाभासेचो विशय जावपाक शकता। पण गणेश गांवकर जर हे पदाचेर आयले जाल्यार ते काम कशें करतले हे विशीं लोकांक आतां एक उत्सुकता निर्माण जाल्या। सभापती हो निरपेक्ष आसता, ताका पक्ष लागना, ताका राजकारण लागना। एकदां सभापती जालो जाल्यार अशें काही आमी सभापती पळयल्या ह्या पयलीं, तो पक्षाचो राजिनामो दिता। ज्या पक्षांतल्यान तो आयला त्या पक्षाचो तो राजिनामो दिता आणि तो इंडिपेंडंट म्हणून सांगता आपूण। आणि जेन्ना विधानसभेत उपसभापती सुद्धा जेन्ना बसता, उपसभापती बसपाची म्हणजे ताची आसनाची व्यवस्था ही विरोधी बांकड्यां कडेन आसता, तेकून आसता। जेणे करून सभापती हो पक्षनिहाय आसा, जाका पक्षीय राजकारण लागना अशें ताजो एक संकेत आसा। पण हालीं तशें चलता काय कितें होय एक नवो प्रश्न आतां निर्माण जाला। ताचे वयल्यान सभापतीचेर टिकाय जाल्या। रमेश तवडकर हे पक्षीय कार्यक्रमांनी सहभागी जाता हाचे वयल्यान खूब जाणांनी आक्षेपय ह्या पयलीं निर्माण केला। तांणी आक्षेप घेतला ह्या गजालीक की ते पक्षीय कार्यक्रमांत सहभागी जाता, ते स्टेजीचेर बसता, असो एक आक्षेप आशिल्लो। ह्या पयलीं आनी कांय जे सभापती जाणी अशेंच पक्षाच्या कामात भाग घेवन खंय तरी एक विरोधकांची टिका किंवा लोकांची एक टिका ओडून घेतिल्ली। नवे सभापती ह्यो गजाली नवे सभापती टाळटले काय कितें हें पळोवचें पडटलें। खंयच्याय गोष्टीक कायदो नासता, नियम कांय वेळा स्पश्ट नासता, पूण संकेत जे आसता ते म्हणजे जाका आमी कन्व्हेन्शनां म्हणपाक शकता ती तशी क्लियर आसता। ती जर एखाद्यान मानपाची ना म्हणून ठरयली जाल्यार तो न मानपाचें ताका एक स्वातंत्र्य आसता, ताका लिबर्टी आसता। पण बरो सभापती तशें करना। प्रताप सिंग राणे जेन्ना सभापती आशिल्ले तांणी पक्षाच्या कार्यक्रमांनी केन्नाच भाग घेवना, आमी पळयताले। दयानंद नार्वेकर हे पक्षाच्या कार्यक्रमांनी वचनाशिल्ले। टॉमाजीन कार्दोज हे पक्षाच्या कार्यक्रमांत चड दिश्टी पडनाशिल्ले। बाकीचे जे आमचे सगळे आसा पयलींच्या जुने हातूंतले बापू शिरोडकर आसूं, गोपाळ आप्पा कामत आसूं, नारायण फुगरो आसूं, बाकीचे सुरेंद्र सिरसाट आसूं, शेख हसन आसूं, हे आनी पक्षाच्या कामांतल्यान स्वताक पयस दवरिल्ले। पण एकदां ते करपाक लागलो जाल्यार तो विधानसभेत न्याय कसो दितलो असो एक प्रश्न तातूंतल्यान निर्माण जाता। सभापती
हो खरो जाल्यार हो विरोधकांचोच ताका पिता म्हणटा, म्हणजे पेरंट. विरोधकांची जर जबाबदारी कोणा कडेन आसता जाल्यार ती सभापती कडेन आसता. म्हणून विरोधकांक शक्य तितलो चड टायम दिवप, तांकां उलोवपाक दिवप, तांकां आपली बाजू मांडपाक दिवप, हे जे करता, हे जो सभापती करता तो बरो सभापती अशें आतां मेरेन मानलें वता. आतांचो सभापती हो तें करतलो काय कितें, हो प्रश्न आसा. आमची जी संसदीय जी कार्यपद्दती आसा सगळी देशाची म्हणा किंवा आमच्या राज्याची म्हणा, ताचे जे सगळे जे बेज आसता, जाचे सगळे एक नियम तयार जाता, ते सगळे एक संसदेत जाता आणि विधिमंडळांत जाता. आमचे गोंय राज्याचे सगळे जे कार्यक्रम, ते मागीर बजेटा पासून, त्याच्या बजेटाची अंमलबजावणी पासून, मागीर लोकांचे प्रश्न मांडपाचे आसूं, एखादो वादग्रस्त विशय जो लोकांक त्रासदायक आसा ताची चर्चा आसूं, हे सगळे विधानसभेत जाता. आणि विधानसभेक एक पवित्र ठिकाण अशें आतां मेरेन मानलें वता. डॉक्टर जल्मी सारके जे जुने एक संसद जे विधितज्ञ आशिल्ले, ते खूबदां जेन्ना उलयताले एखाद्या विशया वयल्यान, ते नियम कोट करताले, ते रूल कोट करताले आणि सांगताले की अमक्या अमक्या नियमाच्या अंतर्गत आपणाक हें उलोवपाक जाय, आणि सभापतीक तांकां ते दिवचे पडटाले. जो सभासद नियम कोट करचे पयलीं उलयता ताका थांबोवप सभापतीक खूब सोंपें जाता. पूण जो नियम कोट करता आनी सांगता की ह्या नियमाच्या अंडर आपण उबो रावला, तेन्ना सभापतीक ताची दखल घेवची पडटा. डॉक्टर जल्मी आसूं, ॲडव्होकेट रमाकांत खलप आसूं, सदानंद मळीक आसूं, मोहन आमशेकार आसूं, हे खूब बरे विरोधांत रावन तांणी बरें काम केलें. आणि सभापती ह्या नात्यान त्या टायमार आमकां याद आसा शेख हसन हरून, जांची कायद्याची बेज ही बरी स्ट्रॉंग आशिल्ली, जे स्वता पयलीं वकील आशिल्ले, जज आशिल्ले, आनी तांकां एक तांचे कडेन एक पारदर्शकपणा तांचे कडेन आशिल्लो, जे नॉन पार्टिजन आशिल्ले. आनी तांणी खुबशे अशे जे जल्मी सारक्यांक उलोवपाक आनी खूब विशय अशे मांडपाक तांणी खूब त्या टायमार संदी दिली. तांचें कौतुकूय खूब जाल्लें. हाजो अर्थ ते पार्टीचे नाशिल्ले बी अशें ना, पण पार्टीचे एफिलिएशन तांणी सभापती जातकच खूब कमी केल्लें, तांणी दाखोवच ना. आतांच्या सभापतींनी तें करपाचे गरज आसा अशें लोकांक दिसता, तें करूंक जाय, पण तें खूब वेळार जायना. पक्षाचें प्रेम हें एक सर्टन एक हाजे मेरेन लेवल मेरेन एक आसता, पण ती पदां ही हाच्या पलीकडेन आसता. ते मागीर उपराष्ट्रपती आसूं, राष्ट्रपती आसूं, सभापती आसूं, लोकसभेतले सभापती आसूं, राज्यसभेतले सभापती म्हणजे जे आमचे उपराष्ट्रपती आसता ते आसूं, अशे सगळ्यांक हे सगळे आपले जे दैनंदीन आमचे हे आसा ताचे वयर आसता हे लोक, जे घटनेन तांकां ती पदां दिल्लीं आसा, आनी घटनेची ही पदां ही सर्वोच्च मानली वता. सभापती हो विधानसभेतलो सगळ्यात मोठो एक आमी नेतो म्हणपाक शकता, एक लिडर म्हणपाक शकता, आणि ते हेडमास्टर म्हणपाक शकता, प्रिन्सिपल म्हणटा ताका. तांणी त्या पद्दतीनच कार्य करप अपेक्षीत आसा. ह्या पयलीं जे सभापती जाले आमचे कडेन लिस्ट आसा. पयले पापू शिरोडकर, गोपाळ कामत, नारायण फोगरोफ, फ्लोरियान माशोदो, दयानंद नार्वेकर, लुईस प्रोज बार्बोज, सुरेंद्र सिरसाट, शेख हसन हरून, तोमाझीन कार्दोज, प्रताप सिंग राणे, विश्वास सतरकर, फ्रांसीस सार्दीन, परत राणे, राजेंद्र आर्लेकर, अनंत शेठ, प्रमोद सावंत, राजेश पाटणेकर, रमेश तवडकर, आणि आता जो जातलो तो. ही सगळी परंपरा तशी आमकां दाखयता की हातूंत जे काही जे नांवां पळयलीं जाल्यार तांचे कडेन मान आमची आदरान सकयल बागवता. सभापतीच्या कार्यातल्यान ही ओळख ही तयार जाता, निर्माण जाता. सभापतींनी ताचें भान दवरपाक जाय अशी अपेक्षा समाज बाळगून. विधानसभेत जो सभासद एंट्री करता ताणी जर सगळ्यात पयलीं कितें काम करपाक जाय जाल्यार हो जो रूल बूक आसा, हो बूक म्हणजे प्रोसिजर अँड कंडक्ट ऑफ बिझनेस ऑफ गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली अशें ताचें नांव आसा. तें बरे तरेन तें वाचून आनी तें समजून ताका प्रवेश करचो पडटलो. कारण फुडें जेन्ना प्रत्यक्ष
अधिवेशन चलता तेन्ना ताची खूब गरज लागता. हे हातूंतले कायदे, हातूंतले नियम, हातूंतले संकेत जे कितें आसा ते समजून उमजून ताका कामकाजान भाग घेवचो पडटा आनी आपलें जें काम आसा तें फुडें व्हरचें पडटा. प्रत्येक 6 म्हयन्या उपरांत हें अधिवेशन जावचेंच पडटा. तशी ती घटनात्मक तरतूद आसा आनी ती पूर्ण करची पडटा. तें एक जातलें आनी ते अधिवेशनांत प्रत्यक्ष काम नवो सभापती करतलो. आयज आमी हांगा थांबता. नव्या सभापतीक आमी आतांच्यानच शुभेच्छा दिता आनी हो प्रोग्राम हांगा थांबयता. आमचो हो एपिसोड तुमकां आवडलो जाल्यार तुमी तो लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. हो चॅनल गोंया खातीर गोंयकारांनी तयार केला. ताका लागून ताका तुमच्या सपोर्टाची गरज आसा. तो सदांच आसतलो अशें मी आस्त बाळगता आनी थांबता. नमस्कार.